एक प्रोग्राम जालो माझे घर. आता माझे घर म्हणून कितें, आता प्रत्येक कडेन वचून माझे घर माझे घर माझे घर ही घोषणा चालूच आसा. आनी जो कालचो प्रोग्राम जो 2 मतदारसंघ घेवन करपाक सोदलेलो तो म्हणजे एक सांताक्रूज मतदारसंघ आनी दुसरो सान आंद्रे मतदारसंघ. हांव सान आंद्रे मतदारसंघाचो आमदार, पण म्हाका एक मेसेज येयली एक दीस पयलू की माझे घराचे जे हें आसा ते फाल्यां मेर्शे गांवांत म्हटल्यार मेर्शेच्या आलुवा हॉलांत जातले म्हणून. आता सान आंद्रे एक मतदारसंघ, सांताक्रूज एक मतदारसंघ, पण सांताक्रूज मतदारसंघाच्या मेर्शे गांवांत हे दवरपाचो कारण कितें? कारण एकूच आसा, कारण जी चिंबेल इंदिरानगर बस्ती जाल्ली आसा हेजे मॅक्सिमम म्हटल्यार 90% बेनिफिशरीज जे आसा ते हे भायले आसा. आनी एकाच लागून जेन्ना आमी पळयताले की काल तेंचो इव्हेंट जो जालो तेन्ना म्हणटाले सीएमान स्टेटमेंट केलो की सगळे पक्ष विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्यांनी विरोध केलो आनी तेंकां तुमी दाखोवपाक जाय. म्हणजे दाखोवपाक जाय म्हटल्यार कितें? विरोधी पक्ष जावं आरजी आसूं, जावं गोवा फॉर्ड आसूं, जावं काँग्रेस आसूं, जावं आप आसूं, तेंकां तुमी दाखोवपाक जाय. म्हटल्यार आयज अशें जाला की आमकां धमकी इनडायरेक्टली जे आमकां लोकांनी निवडून दिल्ले आसा, लोकांनी आमकां विधानसभेन पावयल्ले आसा, विधानसभेन जे आमी आवाज उठयता ह्याच कारणाक लागून कित्याक तुमी इनलिगलिटीज ज्यो केल्ल्यो आसा, जो भायल्यांनी इनलिगल आमचो जागे जे हाडिल्ले आसा ते जागे हाडून तेंच्यांनी येदे व्हडले स्ट्रक्चर्स थंय बांदले, येदे व्हडली घरां बांदली, कोण कमर्शियलूय जाल्ले आसा आनी कमर्शियली ते काम करीत आसा आनी तेंकां तुमी म्हाजे घर म्हणून लिगलायज करता. आमचो डिमांड क्लियर आसलो की तुवें जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जो डिफायन केल्लो आसा हेंकां तुमी डिक्लेअर करचे आनी तेंकां तुमी रेग्युलायज करचे. पण आयज तुमी कितें केलें की ह्यो ज्यो बस्ती आसा ह्यो सगळ्यो बस्तींक तुमी रेग्युलायज करपाक केले. आनी दुसरे वाटेन तुमी अशें स्टेटमेंटां करता की हे करता, हे विरोध करता, फक्त विरोध करता. आतां विरोध कित्याक लागून करता हे तुमकां सांगलें. दुसरें, जेन्ना आमी पळयता की सान आंद्रे मतदारसंघात हितून इतलेंच कळटा की सान आंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक तुमी सांताक्रूज आपोवपाचो म्हटल्यार सान आंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक चड बेनिफीट ना. मॅक्सिमम बेनिफीट आसा पळय तो सांताक्रूज म्हटल्यार जी चिंबेल बस्ती आसा, जी इंदिरानगर, ते बस्तीक कशे भशेन तुमी तेंकां रेग्युलायज करपाक सोदता. जशें मनोजान सांगलें व्हिडिओ आउट जाल्ले आसा ते आओ आओ अपना सीएम आ रहा है, हमारा सीएम आ रहा है, हमारी पार्टी आ रही है, म्हटल्यार हे कशें आसा वोट बँक पॉलिटिक्स करपाचो हो प्रयत्न आसा. आनी टोटल हे म्हाजे घर जी सद्याक आतां चालू केल्या ही टोटल कॅम्पेन ही PR कॅम्पेन आसा, ही बीजेपी पक्षाची PR कॅम्पेन. हितून खंयच दिसना. कित्याक दिसना? कित्याक जेन्ना आमदार आसा आमदाराक एक ऑफिशियल लेटर तरी येवपाक जाय. तुमचे म्हाजे घर आसना जाल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन विचारपाक गेले, पंचायती कडेन विचारपाक गेले, कांयच ना. म्हळ्यार कितें फॉर्मां दाखोवप, इलेक्शन पर्यंत धुकलोप आनी म्हणप तुमकां रेग्युलायज करतले. तेंचे कडल्यान कितले पयशे घेता म्हणटा, पयशे घेवन आमी रेग्युलायज करतले. म्हळ्यार प्रत्येक जे लोक आसा लोकांक कशे पिशान काडपाची ही टॅक्नीक जी आसा ही बीजेपी कडेन पावल्ली आसा. सो विजयान सांगलें की माझे घर स्कीम आणि माझे शेत ही नवी स्कीम जी आमी डिमांड करता जावपाक जाय म्हणून. ही कित्याक जावपाक जाय तुम्ही पळयत जाल्यार सगळी कडेन जी आमची शेतां आसली, पॅडी कल्टिवेशन आसले, सगळे फ्लॅट पडलेले आहा. थोडे कडेन परते कोमूय येयले आनी मशिनां पासून कोण घालताले तेंकां मशिनां पासून थंय घालपाक मेळना. आनी हें चल्लां आसतना म्हणजे गोंयचेर एक्चुअली हे संकट आसा बहुजन समाजाचे जे आमचे शेतकार आसा हे सगळ्या शेतकारांचेर आयज एक व्हडलें संकट येयल्लें आहा. पूण हे संकट सायडीक दवरून आयज म्हाजे घराचे हे भायल्या लोकांक हे मायग्रंटांक घरां वांटप आनी फॉर्मां वांटपाचें काम सध्या सरकारान चलयल्लें आहा. रवी नायक आसलो जाल्यार इतल्यान थंय विजिटूय करपाचो आनी वयल्यान कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेअर करपाचो. पूण आजून मेरेन कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेअर जाल्लें ना आनी आजून मेरेन कोण शेतानूय पावल्ले ना. ही परिस्थिती आयज गोंयची जाल्ली आसा. आमचो डिमांड सिंपल आसा की हेचो जाता तितले बेगीन म्हणजे तुमी आयज फाल्यांच्यान तुमी हो सर्वे चालू करपाचो ऑल ओव्हर गोवा. ज्या ज्या जाग्याचेर शेतां पडल्या, क्रॉप लॉस जाला, तेंचो सर्वे करून तेंकां कॉम्पेन्सेशन बेगीन दिवपाचें. नॉट ओन्ली दॅट, आतां ते फुडें दुसरे क्रॉप लायतले. कोण अळसाणो लायतलो, कोण भाजी लायतलो, कोण मिरच्यो लायतलो.
आणि दुसरे क्रॉप लावपाक पासून आता तांकां जमीन प्रिपेअर करपाक टायम मेळटलो काय, ती जमीन सुकतली काय, हे सगळे प्रश्न शेतकारांचेर पडला. सो इट इज नॉट ओन्ली पॅडी कल्टिवेशन. आणि पॅडी कल्टिवेशन जर आमी पळयत 2023-24 जे 1.4 लाख टन्स आसले ते आयज देंवन ह्या वर्सा 24-25 ते आता कितले जाला, ते जाला 1.1. म्हणजे देंवले 30,000 टन देंवले. जर हो देंवले जाल्यार हे कित्याक देंवले हो सरकारा कडेन स्टडी ना. आयज जर डायरेक्टराक विचारत जाल्यार त्या कडेन अभ्यास नासतलो. ते देंवत आसा आनी ते देंवत रावतले. हेका कारणां भरपूर आसा. तेजेर एग्रीकल्चर पॉलिसीन जो रवी नायक गेला पूण तेणी एग्रीकल्चर पॉलिसी दिवन गेला, भितर सगळी कारणां मेन्शन केल्ल्या, सगळे रेमेडीज मेन्शन केल्ल्या. तेका जर खरी श्रद्धांजली दितले जाल्यार हे माझे शेत हे स्कीम जावपाक जाय फटाफट. आणि दुसरे म्हटल्यार जी एग्रीकल्चर पॉलिसी आहा ती चालीक लावपाक जाय. आयज हे दोनूय जावपाचें ना. आनी इम्पॉर्टंट गजाल, इट इज नॉट ओन्ली शेतकार, जे लोक जे एंटरप्रिनर्स आमचे आसा, बिझनेसमॅन आहा, जे शेताक हार्वेस्ट करपाक मदत करता, जी मशिनरी आसा. आयज अशी परिस्थिती जाल्या लोकांची मशिनरी जाग्याचेर आसा, तांकां शेतान मशीन देंवोवपाक मेळना. देंवयला बरोबर ते थंय मुरो. आमी हे जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स 2 मुद्द्यांचेर घेतात. पयलो मुद्दो म्हणतो हे दिसांनी मुखेलमंत्री वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक म्हजे घराचे प्रोग्रामाक सगळ्या कडेन ते फॉर्म वाटपाक भोंवता. आनी चड करून जे लोक बेनिफिशरीज आसात, जे बिगर गोमंतकी आहात, म्हळ्यार गोंयकार न्ही, तांकां सांगता, एक प्रश्न करता जो तुमचे मिडिया हाजेर सोशल मिडियाचेर बी हांवें पळयलां. तुमचे रेग्युलरायझेशन जावंक कोण सोदनासलो, तुमचेर कोंत्र कोण आशिल्ले? रेव्होल्युशनरी गोवन आशिल्ले, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आशिल्ले, अशे एक एक पक्षाची नांवां घेता. ही नांवां घेवप म्हळ्यार कितें? बेसिकली ह्या बिगर गोमंतकी लोकांक, म्हळ्यार जे नॉन गोवन आसा, तांकां मुखेलमंत्री इन्सायट करता. कित्याचेर इन्सायट करता तो? ऑन अवर स्टँड, द MLA स्टँड इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, जंय आमकां प्रिविलेज आहा, आमकां प्रिविलेज आसता थंय, आमच्यान जाय तें उलोवंक जाता. ही लोकशाय. तुज्यान अशें प्रोवोक करूंक जायना. फाल्यां तो म्हणटा, इन अदर वर्ड्स तो म्हणटा हांचे रामा काणकोणकार करा म्हणून, दोळ्या हांकां धरून रस्त्यार. सो बेसिकली दीस इज अ इन्स्टिगेशन ऑफ व्हायलन्स अगेन्स्ट द ओपोजिशन. आनी हांव ह्या नव्या गव्हर्नराक वचून मेळूंक ना, पूण म्हाका दिसता ह्या कारणा खातीर वचचें पडटलें ताजे मदें. कित्याक हें सारकें न्ही. दिस इज अ क्लियर कट मेसेज दॅट इज ट्रायंग टू से, नॉट ओन्ली क्रिएटिंग अ वोट बँक, बट इज इन्स्टिगेटिंग दॅट वोट बँक अगेन्स्ट द ओपोजिशन. अशें जावंकूच शकना. वचून तूं भायर मिटिंगो घेता, जेन्ना हावजान कितें जाता ताका एक सॉलेमनिटी आसता. ते सॅक्रोसॅंक्ट, हावज इज सॅक्रोसॅंक्ट. भितर जाल्ली वस्त भायर अशें रेफरन्स करूंक जायना. आनी मुखेलमंत्री एक टायमार स्पिकर आशिल्लो, सभापती आशिल्लो ह्या गोंयच्या असेंब्लीचो. सो ताका हे कळूंकूच जाय कायदे. आनी दीस इज नॉट इन गूड टेस्ट एट ऑल. दुसऱ्याचे वचून प्रोवोक करप ना. ते तुमचेर अशें उलयताले. उलयताले कितें उलयताले? आमी गोंयकारा खातीर उलयताले. आमी म्हणटाले की कोमुनदादीच्या जमनीन जी कोणें रेग्युलरायझेशन जर आसा जाल्यार गोंयकार कोण आहा तो ताका खंय म्हणून थंय. आज आमी डिमांड करपाक कित्याक आयल्या? गोंयची शेतां सगळीं बुडलीं. पावस खंयचो ऑक्टोबर, एंड ऑक्टोबरान पावस कोणें आयकूंकूच नाशिल्लो. जेन्ना हार्वेस्ट करपाक आमी तयारी करतात तर सगळीं शेतां पडल्या थंय. सगळे शेतकारांक लॉस जाल्लें आहा. आज गोंयांत एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना. रवी नायक जर आशिल्लो जाल्यार तो इमिजिएट पॅकेज डिक्लेअर करपाचो. आनी म्हाका दिसता रवी नायकाक खरी श्रद्धांजली म्हणटी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो मंत्री आपूण जितो आसा म्हणटा आनी दाखोवप. आनी हे गोंयचे शेतकारांक स्कीम हाडप, म्हजें शेत म्हणून. तूं म्हजें घर घेवन तूं सारको जे वोट बँक करपाक जो भोंवता, आतां तें म्हजें घर मातशें सायडीन दवरून म्हजें शेत कर. कित्याक जे कोमुनदादीचे टॅनंट आसात, जे शेती करतात, ते गोंयकार. आनी तांकां गरज आहा आज गव्हर्मेंटाचें इंटरव्हेन्शन. गव्हर्मेंटाचें इंटरव्हेन्शन आसता. हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो, नाल्ल वयर जालो तेन्ना आमी इंटरव्हेन्शन केलें. सो एट एवरी स्टेज गव्हर्मेंट हॅज टू इंटरव्हीन. तातूंत आनी दुसरें आहा, NDRF म्हणून आसता. म्हळ्यार बेसिकली जे एक रिस्पॉन्स मेकॅनिझम जो आसूंक जाय जेन्ना डिझास्टर जाता.